Welcome back to Inqua News. The Marathi Rajbhasha Nirdharan Samiti has announced phase 2 of its agitation, intensifying its demand for granting official language status to Marathi alongside Konkani in Goa. Led by Subhash Bhaskar Valinkar, the movement will organize rallies across Mapsa, Margao, Ponda and Panjim. Additionally, a statewide campaign to collect 5 lakh signatures will be undertaken, which will be submitted to the President of India in support of their demand. 31 मार्चाक 1 वर्ष पूर्ण झाले. ह्या 1 वर्षा भितर जागृती कार्यक्रम जनजागृती कार्यक्रम हे गोंयभर सगळे कडेन घेतले. 12 तालुके आमचे आसा, पण आमी 18 तालुके केले ताका प्रखंड म्हटले आमी. आणि ह्या प्रखंड हो आधारभूत धरून सगळ्यो ऍक्टिव्हिटीज ज्यो आसा ह्यो आमी केल्यो. 20 कडांनी गोंयान मेळावे झाले. ऑन एन एवरेज 200 ते 250 अशे ताका जमिल्ले. विधानसभेन मराठी राजभाशेची मागणी करची, फाटली विधानसभा जी जाली ताज्या खातीर अशी विनंती करपाक 30 आमदारांची 40 पैकी 30 आमदारांची भेट जाली. मदीं सरकारी नोकऱ्यांतल्यान काडपाचें ठरयलें गव्हर्मेंटान. तातूंतल्यान मराठीच्या उच्चाटन केलें. ताज्या निशेधार्थ 16 कडांनी धरणा कार्यक्रम हे जाले निषेध म्हणून. 17 कडांनी गोंयान मातृशक्ती मेळावे जाले. ताजी अशीच उपस्थिती 200-250 सरासरी. 12 कडांनी आतापर्यंत युवा शक्ती मेळावे जावपाचे आसा थोडे ह्या म्हयन्यान. 12 ठिकाणी आतापर्यंत युवा शक्ती मेळावे झाले. एक स्वाक्षरी अभियान सुरू जाल्लें आसा आणि त्या स्वाक्षरी अभियानान ताजें तरेतरेकडेन वांटप जालें सगळ्या प्रखंडांनी. ते चालू आसा. भाजप नेत्यांच्यो चर्चा करून भेटी घेवप म्हणजे एक पावण वरभर व्यवस्थित चर्चा तांचे कडेन करप अश्यो भेटी आमी सुरू केल्यो. गोंयचे भाजपाचे अध्यक्ष श्री दामू नाईक हांची भेट जाल्ली आसा. बाकी भेटी ह्यो हाज्या नंतर जातल्यो. स्वाक्षरी अभियान जें आसा तें पणजे हांगा उद्योजक प्रदीप माधवराव तळावलेकर हांच्या सहीन आणि अशोक नाईक हांच्या सहीन ह्या अभियानाक प्रारंभ जालो. आतापर्यंत सुमारे 1.5 लाख सह्यो गोळा करण्यात आयल्यो. 31 मे ही या अभियानाची लास्ट डेट आसा. एकूण 5 लाख सह्यो गोळा करपाचें ठरयलां आणि ते ताजें निवेदनां ही राष्ट्रपतींची भेट घेवन तांकां सादर करप अशें ठरयलां. आज प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचो विशय असो की आता आंदोलन अधिक तीव्रता ताजी वाडप अशा पद्धतीचें आसा. आतापर्यंत हॉलांनी कार्यक्रम जाले आणि ते कार्यक्रमाचो भर हो मराठी प्रेमी गोंयभरांतलो ऑर्गनायज करप असो आशिल्लो. आता हो ऑर्गनायज केल्लो जो ग्रूप आसा ताज्या आधाराचेर लोकांक रस्त्याचेर काडप, भायर काडप अशा पद्धतीन जें आसा त्या चळवळीचें स्वरूप जातलें. दुसरो टप्पो हो आंदोलनाची तीव्रता वाडोवपाचो. 4 जाहीर सभा आतां ठरिल्ल्यो आसा. एप्रील म्हयन्यात 2 आणि मे म्हयन्यात 2. बाकीच्यो डेट्स येतल्यो आमकां जश्यो सभा ठरतल्यो तश्यो. म्हापसा लोहिया उद्यान जें आसा टॅक्सी स्टँडाच्या लागीं छत्रपती शिवाजी महाराज पुतळ्याच्या लागीं हे 11 एप्रिलाक ही म्हापशाची, 12 एप्रिलाक लोहिया मैदानाचेर मडगांवची, 1 मे क्रांती मैदान फोंडा हांगा आणि पणजे आझाद मैदानाचेर 9 मे अश्यो 4 जाहीर सभा ज्यो आसा ह्यो ठरिल्ल्यो आसा.